नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। दसऱ्या निमित्त तमाम गोमंतकीय जनतेक हार्दिक शुभेच्छा। प्रत्येक फॅमिलीक सुखाच्या आणि समृद्धीच्या आरोग्य लाभचे हे ईश्वर चरणी हांव प्रार्थना करता। आयज गोंयांत जी आमची अधोगती सुरू जाल्ली आसा, ड्रग्साच्यो केसी, मॉलेस्टेशनाच्यो केसी, रेप केसी, किडनॅपिंग आणि अमानुष मारहाण म्हणजे कारण फक्त सांगता। आता गोंयांत खंय रामराज्य चालू आसा, गोंयांत ते रामराज्य चालू आसा जाल्यार रामाक जिवंत मारण्याचो जो प्रयत्न जाला त्याच्या फाटल्यान खरो सूत्रधार कोण आसा पळय अजून पर्यंत समोर येवंक ना। आमी दसऱ्याच्या निमतान रावणाचो वध करता, पण आमच्या गोंयांत रामाचोच वध करपाचो जो प्रयत्न जालो 18 सप्टेंबराक, खरें म्हणशें जाल्यार हेजो सगळ्या गोंयकारांनी तसो म्हाका दिसता भारतभर लोकांनी निशेध केल्लो आसा। अशें जावंक जायना। प्रत्येक नागरिकाची सुरक्षेची काळजी घेवपाचें काम आसता पळय तें सरकाराचें। हांगर सरकारूच खंय तरी फेल जाल्लो असो दिसता म्हाका। आयज गोंयचो राखणदार प्रत्येक इश्यू घेवन लोकां मदीं येणारो राम आज ते हॉस्पिटलांत न्हिदलेलो आसा। तेजी आमकां काळजी आसा। काळजी इतक्याच लागून कित्याक जेच पळय तें राजकारण चल्लेलें आसा आनी खंय तरी केस बंद करपाचो प्रयत्न चालू आसा। रामाक न्याय हांगर तरी मेळना जाल्यार देवाच्या दरबारान 100% गावतलो। आनी हें जें कोणी कृत्य केलां आतां तर तो सूख भोगीत आसतलो, पण येणाऱ्या काळान तेका अशें दुख्ख भोगचें पडटलें आनी हे प्रत्येक गोंयकार आपल्या दोळ्यांनी पळयतलो। हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें। अरे कोणा एखाद्या मनशाच्या जितो मारून तुमी कितें साध्य करूं सोदता? एखाद्या मनशाक जितो मारल्या उपरांत तुमची पापां लिपपाची ना, सगळे भोग मागीर तुमकां हांगरूच भोगचे पडटले। हांव परत सरकाराक एकूच मागणी आसा शेवटी, सरकार ह्या नात्यान प्रत्येक नागरिकाक, प्रत्येक भुरग्याक, कोणाचे प्रत्येक बापायक, प्रत्येक आवयक सुरक्षा दिवपाचें काम हें सरकाराचें। जर तर तुमचे कडेन सुरक्षा दिवपाक जायना जाल्यार तुमी येणाऱ्या 27 घरा वचपाची तयारी दवरचें। हें सरकारान लक्षांत दवरचें। देव बरें करूं।